फेरीचो इश्यू जाता म्हणून तेजेर तुमी रिजॉल्व जातले हय इशू येत रावतले येतले कित्याक ते धोक्याचेर म्हाका दिसता दुसऱ्यो फेरी बिटी लावंक मेळना तोपर्यंत आमकां ते सोडलीच जायना डिसिप्लीन येना तोपर्यंत कितें जाता मोटरसायकल येता मुखार येता फुडलो जो एमटी करपाक वता पयलीं ते भायर सुटनात सो आमकां एक डिसिप्लीन आसपाक जाय इमिडिएटली जातले रिजॉल्व आतां पर्यंत मागीर परत केले ते बींग अ फर्स्ट डे एंड हें जालो आमकां संवय कितें आसा की बोट आसतना लागली काय ना ते स्कुटरवाले सगळे मुखार वचून रावतात आनी एकच सायडीन जाता कारण ह्या सायडीन आमी ते स्टॉप केल्ले आसा त्या सायडीन हें ना स्पेस ना म्हणून ते तितकेच उरलेले आसा दॅट वी वील पूट पुलीस फोर्स आनीक जर आयले नंतर सगळे एम्प्टी जावपाक जर स्मूथ मेळ्ळा न्ही रस्तो जाल्यार एवरीथींग वील गो व्हेरी स्मूथली बट अनफॉर्च्युनेटली सगळे स्कुटरवाले येतात आणि ते दारार लागतात बोटीचे लागले नंतर सो वी वील हँडल इट सो लोकांक इनकन्विनियन्स तिकेट प्राइस लोकांक प्रिंटेड तिकेट मेळनात आनी 30 आमी मशीनच पॉज मशीनच आसतात न्ही पीओएस मशीन आसा ती मातशें हें जावपा खातीर टिथींग प्रॉब्लम आसा अनलेस वी पूट इट एवरीथींग वील त्यांची एक डिमांड आसली की पीक टायमाचो चड आतां पयलींचे पण चड जाता पीक टायमार पसून कसो आसा तो 1-2 दिसां भितर जातलो रिजॉल्व जातलो आमचे कडेन एडिशनल फेरीज कन्व्हेन्शनल फेरीज आसा आमी घालपाक जाय जर जाय ते घालतले